Cobbett Road Library is now open to the public, operated by Hours FM and Fiesta 95 FM. The library is the perfect place for a quiet read, family activities, children's day out, borrowing your favourite book to take home, or simply to search online for jobs. Visit the brand new library at Cobbett Road, Bitton Park, Southampton. Check out the opening times on the Hours FM website, hoursfm.co.uk. On FM 99.8, DAB, on your smart speaker, and online around the world. Hours FM News. It's the first weekend of the general election campaign, and today is set to be dominated by talk of the economy. The Tories are dropping hints of tax breaks for high earners, while the cost of living crisis is the focus for Labour. Kieran Pedley from Ipsos explains why he thinks Rishi Sunak chose to have the election now. We've obviously got the spectre of the US election, which could complicate things further with Donald Trump running. You can imagine will certainly be a very important backdrop. So I guess the only conclusion you can really draw is, even though they are 20 points behind in the polls, he's reasoned that this is the best time for him to at least have a shot of narrowing that. Meanwhile, senior Tories Michael Gove and Dame Andrea Leadsom say they won't be standing in the upcoming election. A woman has died after being stabbed on a beach in Bournemouth. Police were called to Durley Chine Beach shortly before midnight. And Manchester City and Man United meet today at Wembley in the FA Cup final. That's the latest from Radio News Hub. I'm Edward Breslin. Radio Works. Stars of the national football teams of all 4 home nations have united to support a new programme to help people from low-income backgrounds get into coaching. Lioness Anita Asante has more. There's a lot of hard work going on to increase opportunities from the grassroots to the pro game. I hope the Chase Football Coaching Programme can be another key step ensuring coaching is for anyone, regardless of their financial status or background. I know from my own coaching journey that opportunity is key. It's important we open doors to ensure those coaching within the game are truly representative of society. Tasty, nutritious solutions for busy people. Indian restaurant quality sauces. You can now prepare healthier favourites from the comfort of your own home in less than 20 minutes. Zaman condiments and sauces. On 99.8 FM and online around the world. And on digital DAB radio in South Hampshire. That was Southampton's Hours FM News. Hours 99.8 FM Southampton UK. कोंकणी उलय लंडन फ्लोय on Hours 99.8 FM Southampton UK. आमी आसा दक्षिण इंग्लंडान साउथ इंग्लंड आमचो स्टुडिओ आसा हॅम्पशायर हांगासर आनी आयज जावन आसा सॅटर्डे सोनवार मायाची 25 तारीख 25 मे वर्स 2024. आयज आमचो शो नंबर 183 183 आमचो शोचो आंकडो सकाळची 10 वरां वाजतात. आज लोकांस तुमकां सगळ्यांक देव बरी सकाळ म्हणटा. म्हजे सामकार आसा क्रिएटिव्ह डायरेक्टर आनी लायव्ह ब्रॉडकास्टिंग डायरेक्टर ब्युला वाज. नमस्कार ब्युला. नमस्कार रॉक आनी नमस्कार सगळ्यांक. तर कोंकणी उलय लंडन फ्लोय कशी आसात तुमी आनी कसो गेले तुमचें सुमन. आयज भरपूर भायर वत आसा इंग्लंडान आनी सजमता गोंयांतूय पावस पडपाचो मातशें उणें जाला आसतलो. आमी विचारतात ऑन आवाज 99.8 FM तशेंच DAB चॅनल 7D इन साउथ हॅम्पशायर तशेंच DAB चॅनल 9C इन विंचेस्टर. आमचे फ्री व्यू टीव्ही चॅनल आसा 277 इन द मेरिडियन रिजन फ्रॉम बर्नमथ टू ब्रायटन. फेसबुकाचेर सोशल मिडियाचेर आमचे खास पान आसा फकत तुमकां लागून कोंकणी मोग्यांक लागून. कोंकणी उलय लंडन फ्लोय तशेंच आमची वेबसायट आसा ताचेरूय तुमकां आयकूंक मेळटा. आमची कार्यावळ www.awazfm.co.uk. भायर साउथहॅम्पटन तापमान सुमार 15 डिग्री सेल्सियस. शो सोंपता 17 डिग्री सेल्सियस भरपूर वत आसा. तशेंच गोंया ह्या वेळार दनपारची 2:30 वरां वाजतात. थंयसर 32 डिग्री सेल्सियस सुमार भरपूर वत आसा. आनी कुवेटान नदर मारून पळयल्यार कुवेटान सुमार 12 वरां वाजतात. दनपारची 35 डिग्री सेल्सियस वत आसा. तशेंच दुबय सिटी ऑफ गोल्ड हांगासर 36 or 37 डिग्री सेल्सियस आनी सारी. आयचो विशय आमी मातशे बदल केलेलो आसा. आमचो विशय आसतलो आशा. पूण आयज अकस्मात आमी हो विशय बदलून देवाचे व्हड उपकार कित्याक हो विशय आमी बदल केला हांव उपरांत सांगता. कांतार आयकुया. आयचो विशय जावन आसा देवाचे व्हड उपकार. देव बरें करूं म्हणटात आमी देवाक आमी आर काणटात. आमच्या वांगडाक आसा स्टेशन डायरेक्टर Ali Beg Bhai. Very good morning to our station director, project manager
अली बेग बाय. आता अली बेग बाय मातशे ताका ताच्या कुटुंबातलो वांगडी कोण दुयेंत जालो पाकिस्तानाक वयचे फुडले फ्लायट घेवन ताबडतोब तो परत आयलो गोवासून पाकिस्तानाक वचून म्हाका दिसता परत तो परत सावथहॅम्प्टन पावलो तो फ्लायट घेवन हिथ्रो एअरपोर्टांत. आनी ताका हुस्को आसता बिला सगळे आमची कार्यावळी जी आसतात 24 वरां तो स्टुडियोंत आमकां आदार दिता. ताका खूब हुस्को आसता. न्हय फकत आमची कोंकणी भास स्प्रेड करूंक शिपडावंक पूण जायत्यो आमची कार्यावळी आसतात ह्या आमच्या स्टेशनार 24 वर 7 दीस सुमाराचे हें स्टेशन चलता. आवाज जावं ते अरेबीक और उर्दू हिंदी फिलिपिनो साबार तरेकवार पाश्तो जायत्यो भासांनी आमचे स्टेशनार चलता. आनी बाब आमचो प्रोजेक्ट डायरेक्टर अली बेग बाय ताका खूबच हुस्को आसता. आमच्याहून ताका चड हुस्को आसता बिला. होय देर उगडपाचें चाय उगडपाची सगळे तो करता. आमचे पासून तो वावुरता बाब अली बेग बाय. देवान ताचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं आनी गॉड ब्लेस यू अली बेग बाय. तर क्रिएटिव्ह डायरेक्टर बिला वाज कशें आसा तूं? आहा सुमराचें मागीर उलोवया मागीर आयचो विशय सांगला ते भशेन देवाचे वर्ड उपकार. आनी चलत तर चावडेर आनी नजर मारून पळया आमच्या वांगडा कोण आसात ती आमकां जॉयन जालेले आसात. म्हाका दिसता मेलो फेर्नांडीस आमकां आकोय म्हापसांतल्यान आमकां जॉयन जालेले आसा. बाय रायचो आवाज बाय सिंथिया सावेतात आमच्या वांगडाक आसा. कोंकणी उलय रांडर पळय. तशेंच केसिया कार्वालो आमच्या वांगडाक आसा. नमस्कार बाय. तशेंच आमचो फामाद गोंयकार टोनी लुईस आमच्या वांगडाक आसा. कॉन्सेप्टा फेर्नांडीस ते म्हणटा देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. तसोच आमचो इश्ट पणजेकार बाब आमचो मोगाचो अपुरबायेचो प्रेमाचो बाब फिलीप जेम्स आमच्या वांगडाक आसा. तो बरयता विवा गोवा विवा कोंकणी उलय ब्रिटन फुलय ब्रिटन म्हणजे तुमकां खबर आसा UK इलेक्शनां जावपाची आसात. जनरल इलेक्शन जावपाचे आसात आनी प्रायम मिनिस्टर आमचो पंतप्रधान ऋषी सुनाकान जाहीर केला की जुलयाचे 4 तारखेर जनरल इलेक्शन जातली UK. आनी जुलयाचे 4 तारखेर आनीकूय कितें घडटा बिला. जुलयाचे 4 अमेरिकन इंडिपेंडन्स डे अमेरिकेचो स्वातंत्र्याचो दीस मनयतात. तर UK आसा सुमार 650 मतदारसंघ 650 कॉन्स्टिट्युएन्सी. दर एक मतदारसंघात एक MP वेंचून काडटात. तर सगळ्यांक बरे येस आमी आवडुया. आनी तशेंच गोंयांतूय निकाल येवपाचो भायर सरपाचो आसा आमच्या इलेक्शन्साचो. ताकाय भरपूर आमी येस आमी आवडुया. तर मेलो फेर्नांडीस आमकां कितें तरी टिप्पणी करता तें बरयता. आमकां खंय जायतो पावस पडटा गोंयांत पावस पडटा खंय आनी भरपूर गरमी आहा खंय. फिलींग हॉट मेलो बाय खंय चड गरमी जाता तेन्ना एक काम करचें मेलो बाय भरपूर उदक पिवचें. म्हाका दिसता 6, 7, 8 तरी ग्लास दिसाक उदक पिवंक जाय गेला. होय 1-1.5 लिटर पिवपा जाय. आनी भायर वता तेन्ना सनस्क्रीन लोशन सगळें लावंक जाय आनी थोडे जेवंक जाय न्हू बिला. चड जेवंक उपकार ना. स्मॉल मिल्स होय दापीत जेवणां जेवंक जाय आनी पासवोय वचोंक जाय. गरमी जाता म्हणून एक्सरसायज करिनासतना रावंक उपकार ना. सकाळ फुडें जेन्ना वत मातशें उणें आसता तेन्ना पासवोय वसात तुमच्या जिवाची काळजी घेयात. आनी बाब सेजार डिमेलो म्हणटा लापिटान याद केली आनी तोच ना. म्हाका दिसता सेजार डिमेलो बाब शुक्रार आसा. म्हाका दिसता पणजे खंय जायतें उदकाची शॉर्टेज जाली. उदकाचो उणाव जालो खंय आनी वॉटर टँकर हाडचे पडले खंय स्मार्ट सिटीन. म्हाका दिसता सेजार बाबाक चड म्हायती आसतली. उदक नासलेलें खंय आनी वॉटर टँकरान भरपूर बिझनेस केले खंय. डॅनिस कॉरेंचो फामाद गोंयकार फ्रॉम सावथहॅम्प्टन म्हणटा हॅलो नमस्कार बाब कसो आसा तूं? तर तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं की आमकां जॉयन जातात आमचे कार्यावळीन कोंकणी उलय लंडन फुलय आनी बाब टोनी लुईसानी आमकां टिप्पणी केलेली आसा. तर सुरवातेक आमी गीत घेवया. सुरवातेक गीत घेवचे आदी तुमकां याद करून दिता की इम्तियाज शेख आमचो इश्ट जो कावन्सिलर आसता डेप्युटी मेयर आसलेलो स्विंडन हांगासर पयलोच तो मेयर ऑफ स्विंडन जाल्लो आसा. पयलोच गोंयकार जो मेयर ऑफ स्विंडन जाल्लो आसा ताका इम्तियाज शेख अदराबेल बाय आनी सगळ्या तांच्या घरच्यांक आमी उणवणीत परबिणतात. तर मेलो फेर्नांडीस म्हणटा देवाचे कृपेन म्हाका खंय काम करूंक आवडटा पूण म्हजे कुडीक खंय सुसेग ना विसो घेवचो पडटा न्ही. देवान पासून एक दीस विसो घेवपाक दवरलेलो आसा. तो म्हटल्यार आयताराचो दीस विसो घेवपाची चड गरज आसा बिला. खंयच्या दिसा घेवपाक जाता आतां खंयच्या दिसाक विसो घेवपाक जाता. वेळ मेळटा तेन्ना विसो घेवचो. थोडेशें मागणें करूंक जाय मेडिटेशन करूंक जाय कितें तरी आनी देव बरें करपाक जाय. देव बरें करूं म्हणून देवाक म्हणपाक जाय. ताका लागून आयज आमचो विशय काडलेलो आसा आमी देवाचे वर्ड उपकार. तर कोंकणी उलय लंडन फुलय आमी सांगा ते भाशेन आयज फुटबॉल जे कोण फुटबॉल मोगी आसात प्रेमी आसात आयज म्हजी आवडीची टीम मँचेस्टर युनायटेड आनी मँचेस्टर सिटी हांचे मध्ये FA कप फायनल आसा. खंय आसा लंडनात वेमली फामाद वेमली स्टेडियमात आसा.
दुसतूच दनपारच्या 3 वरांचेर तुमकां थंय वचूंक जाय वचूंक जाता पूण तुमच्या रेडिओचेर BBC रेडिओ लायव्ह 5 हाचेर कॉमेंट्री आयकूंक मेळटा तशेंच BBC साउंड्स तशेंच BBC iPlayer तुमच्या पळोवंक जाता तशेंच BBC 1 हाचेर टीव्हीचेर तुमच्या ही फायनल मॅच फुटबॉल मॅच हो खेळ तुमच्यान पळोवंक जाता आनी पळोवया कोण जिखतात ते मे द बेस्ट टीम विन कोंकणी उलय लंडन फुलय तशेंच आयज रेडिंग बाक्शर UK हांगासर म्हजो इश्ट म्हजो सोयरो म्हजो शेजारी बाब टाडियोस बारेटो आपल्या घरकान्नी सांगता बाय रेमेदियाना बारेटो तांची आज सिल्वर जुबली वेडिंग एनिवर्सरी आयज तिंची पार्टी आसा आनी आमकांय आमंत्रण आसा पार्टयेक पूण तांचो दीस आसलेलो 23 तारीख पण आयज सोनवार आयज घरा आसता ताका लागून पार्टी आसा देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक मार्कस डेकुना बाब आमकां जॉइन जाल्लो आसा गोंयच्या साहेबाचो शेजारी तो म्हणटा गोंया मोबड जाल्या पावस येवपाचो आसा मोबड कशें जालोलें आसा खंय आनी तशेंच बाय एनी फर्नांडीस बाय कवित्री बाय एनी दे पडवळे आमकां जॉइन जाता ते म्हणटा हाय नमस्कार तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता की आयज FA कप फायनल जे फुटबॉल प्रेमी आसा तर सुरवातीक आमी एक गीत घेतलेलें आसा आनी हें गीत आमी बाब इम्तियाज शेख हाका भेटयतात जो हालींच पयलोच फावट गोंयकार एक मेयर ऑफ स्विडन जाल्लो आसा UK गिताचें नांव जावन आसा अजापाचो सागर तुमच्या मुखार येता गावपाक फामाद कांतोरीस बाब S लेमसाचो पूत बाब ज्युनियर लॅमस ताचें YouTube चॅनल आसा YouTube चॅनलाचें नांव जावन आसा फ्रँको लॅमस रेजिनाल्ड फर्नांडीस हें नांव तुमी तर आयकलां आसतलें ताका अपुरबायेन लोक कितें म्हणटालो तुमकां याद आसा रोमांसीचो पातशाय ओय रोमांसीचो पातशाय एका वेळार बाब S लेमसान जो जावन आसा डॅडी बाब ज्युनियर लेमसाचो ताणें रेजिनाल्ड फर्नांडीसाच्या कांतराची तोखणाय केलेली ताच्या एका संगीतांत आल्बमांत आनी आयज ताचो पूत बाब S लेमसाचो पूत ज्युनियर लेमस तो एक तारवटी इश्ट आमचो तारवार आसता ताणें हें गीत गायलां हें गीत बरोवपी जावन आसलो बाब रोमांसीचो पातशाय स्वर्गीय रेजिनाल्ड फर्नांडीस 1979 हें गीत ताणें रचलें आनी व्हिडिओग्राफी केली आमचो इश्ट बाब हालेलुया फर्नांडीस मिक्सिंग मास्टरींग अविनाश बेट संगीत बसोवपी नोट्स बिट्साचो जूड फॉन्सेका आनी सांगला ते भाशेन YouTube चॅनल फ्रँको लॅमस आयकुया म्हज्या इश्टाचे तारवटी इश्टाच्या आवाजान एक खास गीत अजापाचो सागर तुमकां जरूर आवडटलें कित्याक तें बरयलां रोमांसीचो पातशाय बाब रेजिनाल्ड फर्नांडीस कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्पटन UK मोगान आयकुया हें खास गीत अजापाचो सागर अजापाचो सागर milagrini bollało sonsa Dongran zaran fora Porque do podwila saito rosna Oilhan modok sokra taro Duspong zata pode tuste zana Moban kupa udok Sodmona jedno zana sur podwila Dongara santanga postato rocna To som divčíka bola taká Kota kocmana To surya bota ako sosa I reke tramovať Ani soru inou načiteľia Uspota uršikna
आवडतो ता एक सोपण टोचणाराशी करिना काळजी ताच्याच हातान आसा सगळ्याचे जिवीत देखून सांबाळ संवसाराची रीत सुखान आनी दुखान दिसान जाय पेल्याशी करिनासतना उणी राजाय पाशाय दुस्मानकाय कोरे पूण चित्रोसनार आसा म्हणोगोनी त्या सुर्याक दिला सुंदर उजवाड तो चंद्री मोती चांदणे त्या वाऱ्याक आसा शीतल कोंडाक तशेंच सुदो गरजेचे केदे व्हडले अजाप गोंयांत मनीसेक रोचणार देवाचे त्याच मनशाक दिला गिन्यान भांडार जावन आसा अजापाचे शेवट नासलेली ती आशा आमची गिन्यान घुसपायता त्या काळोखान सगळी देणी दिल्या रोचणारात अचोटी घेतलो मेल्यार उपरांत पोचकाड वायट विगणां घातलेना कांय पेल्याच्या रागान दुखता बसता चलता भोंवता सोर पदवेदार सोदता तागडी घेवन वयता सोबीत मनशाची सोबीत कूड पूण माती चिमटी गो ते तकलेन धाकटूच मेंदू आसा पूण आडतीचो दोंगो त्या खोट्यान आमच्या काळी जाता आमचो सुस्काराचो सोर तोच तो रोचणार दिवपाक जावन आसा ह्यो अजापाचो सागर तोच तो रोचणार दिवपाक जावन आसा ह्यो अजापाचो सागर अजापाचो सागर तुमच्या मुखार आसलो खडेगान आवाजाचो कांतोरीस बाब ज्युनियर लॅमस तो आसा पूत खडेगान कांतोरीस एस लॅमसाचो कोंकणी उलय लंडन फुले आमकां जॉइन जाता बाब लिनो बाप्तिस्त दोरादो तो कितें तरी बरयता आयज मडगांवां हुंय गोंया रवींद्र भवन ब्लॅक बॉक्सान रोमी कोंकणीचो एक पोट जमात जालोली बिवला थंय हांवें कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज रेडिओ 99.8 FM ची कार्यावळी विशीं जागृताय केली काळजांतान देव बरें करूं बाब लिनो बाब देव बरें करूं तशेंच बेलो फर्नांडीस बरयता देव बरें करूं आरजी रॉक बास आनी बाय बिवला आनी अली बेग फॉर दिस वंडरफुल प्रोग्राम तिका सदांच आमची कार्यावळ आवडटा फ्रॉम माय फुल हार्ट आख्खे काळजांतल्यान काळजाची खोलायत तावन ते देव बरें करूं म्हणटा शेजार डिमेला म्हणटा आयकलां हांवें तशेंच ब्युटिफूल लिरिक्स बरें कातर करून म्हणटा बाय सिंथिया सावेता आनी कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK आमकां जॉइन जातात बाब लिनो बाप्तिस्त दोरादो तशेंच सिंथिया सावेता तशेंच मेलो फर्नांडीस बाय Sebastian Samuel DiCosta from Southampton, तशेंच केजे कार्वालो, Tony Lewis, Concepto Fernandes, तशेंच Sebastian Samuel DiCosta from Southampton म्हणटा देव बरी सकाळ तुमकां आवाज 99.8 FM आरजे रॉकवास आनी आरजे बिला आयज आमचो विशय आसलो आशा आयची कार्यावळीचो शो नंबर 183 पूण अकस्मात आमी बदल केलो आनी बरयले देवाचे व्हड उपकार सांगपाचें म्हणल्यार कारण सांगता एक कारण आसा तेच्या फाटल्यान मंगळारा दिसाक नाताळीच्या दिसाक सांजेच्या वेळार 21 तारखेर मायाचे 21 तारखेर बिलाची नायट ड्युटी आसतली साउथहॅम्प्टन जनरल हॉस्पिटल नायट ड्युटी आसता ताका हांव पावंक वेतालो सांजेच्या 6:30 वरार आनी दोगांय आमी मोटरां आसलोली हांव मोटर चलयतालो तेन्ना अकस्मात साउथहॅम्प्टन रस्त्यार एके वस्तोरेन दुसऱ्या वाटेन येवन म्हणजे रॉंग डायरेक्शनान ऑपोजीट डायरेक्शनान आमची गाडयेर आपली गाडी मारली आनी एक्सिडेंट जालो आनी ह्या एक्सिडेंटान म्हजी गाडी कबार जाली म्हजे इंजिन कबार जाली गाडयेची आनी ती गाडी परत चलोवंक जावची ना पूण आमची गाडी पुरायपणी घुंवन
एक व्हडलोसो एक्सिडेंट कसो जालो, पूण देवाचे कृपेन म्हाका आनी ब्युलाक कांय जावंक ना, आमी वाचली. सो आर्गां देवाक ताका लागून आयज आमी ही कार्यावळ देवाचे व्हड उपकार म्हणून भेटयतात. चडशे लोकांक खबर आसची ना. आनी तो एक्सिडेंट जाला तेन्ना जायतो लोक आमच्या आदाराक पावलो. आमचे गोंयकार इश्ट कोणें म्हणूंक लागले कसलो आदार जाल्यार सांग. तशेंच परदेशी जायते थंयसर गाडयो चलयताले, त्या रस्त्यार मेन रोड आसलेलो, सगळीं येवन आमची मदत केली आनी खावंक पिवंक दिलें. आनी जायते पुलीस येयले, पुलिसाची केस जाली, पूण ती वस्तोरी आमचेर गाडी मारून धांवंक ना, हिट एंड रन जावंक ना. ती थिंगच थंयसरच रावली. आनी तिणें सांगलें आपली चूक जाली म्हणून आनी बोक्सोडे मागले. आमी तिका बक्षिली आनी उपरांत आमकां हॉस्पिटलांत व्हेली. आनी जंय ब्युला काम करता एक्सिडेंट एंड एमर्जन्सी A&E डिपार्टमेंटान दोतोरांनी आमकां चॅक केली. आनी देवाचे कृपेन सातातोनीच्या आदारान सायडमाच्या आदारान जेजूच्या कृपेन आमकां कांयच एक जावं ना. आनी ताका लागून आयज आमी ही कार्यावळ आमी भेटयल्या. नाजाल्यार कितें जावपाचें कोण जाणो. तर सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं. जी आमच्या आदाराक पावली, आमच्या आकांताच्या वेळार पावली, आमची मदत केली. आनी ताका लागून देवाचे व्हड उपकार ही अकस्मात आयज आमी हो विशय वेंचून काडलो. आनी काळजांतान देव बरें करूं. तर जे कोण आमच्या उद्याक पावले आनी आयज हो शो आज आमी करूंक पावली, तर काळजांतान देव बरें करून. चड सांगूंक सोदता, जी कोण आपली गाडी घेवन पयस वेतात, कार्यावळीक वेतात, खंयसर वेतात, बेगीनूच भायर सरात, एक वर पयलेंच भायर सरात. हांव जाल्यार खंयचे कार्यावळी जाल्यार खंय कितलो पयस आसल्यार म्हजी गाडी घेवन हांव एक वर पयलोच वयता, कित्याक सुसेगाद वचोंक मेळटा. नाजाल्यार लास्ट मिनट जाता, लोक गाडयो स्पिडीन चलयतात. गोंयांत तुमी पळयलां कितले एक्सिडेंट जातात, ते लोक स्पिडीन गाडयो चलयतात. सकाळच चलयात, खंय वचोंक जाय मातशें बेगीनूच भायर सरात, सुसेगाद गाडयो चलयात. नाजाल्यार आमकां जाल्यार ते भशेन कोण येवन तुमचेर गाडी मारता आनी तूं कितलो बरो ड्रायव्हर आसल्यार पासून कोण तुजेर येवन मारता. आनी देवाचो व्हड आदार की म्हाका आनी ब्युलाक कांय जावंक ना म्हणून. आनी ज्या डिपार्टमेंटान ब्युला काम करता हॉस्पिटलांत, त्याच हॉस्पिटलांत आमी पेशंट कशी पावली थंयसर. आनी ब्युलाक हॉस्पिटलांत पडून तेजे वांगडा काम करता चली वजाप जाली. हांव तर पयलेच फावट 15 वर्सां पयलेच फावट हॉस्पिटलांत पावलो. तर ब्युला कितें म्हणूंक सोदता? काय म्हणपाक सोदना की देवा व्हड उपकार की म्हाजी स्टुडियो पावल मू. होय, मातशें आलोलो आमगे जीव आल्लो आमचो, पूण अजून आल्लो आसा कित्याक आमगे मोटर गेल मू तू 12 वर्सांची गाडी आमची काबार जाली. आनी देवाचे कृपेन आमकां दुसरी गाडी मेवल्या. तर काळजांतान देव बरें करूं. हांवें जायत्यांनी विचारलें आयचो विशय कित्याक चेंज केला काय म्हणून. आयचो विशय आशा म्हणून आसलोली. आनी जायते आमचे सांगाते आमचे वांगडा गावतात, जावं ते कामाच्या वेळार वावराच्या वेळार व आमचे आवाज कुटुंबात जायते आमचे वांगडी आसात. सगळ्यांनी आमकां आमची मदत केली. ताका सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी चड करून चड ही कार्यावळ आमी आयज देवाक भेटयतात, जेजूक भेटयतात, स्वामिमाक भेटयतात आनी सातातोनीक भेटयतात. तो दीस मंगळार आसलेलो, ट्युजडे आसलेलो. तर गाडी सकाळ चलयात, नाजाल्यार कितें जावंक शकता. तर कोंकणी उलय गाण्यान फुलय, काळजांतल्यान देव बरें करूं. आमकां कांय जावंक ना, देवाचे कृपेन मातशें आल्लोली आसात, पूण आमी म्हटलें करुया आयज शो करुया. तर पयली कविता आयज आमी घेतात. कोंकणी उलय गाण्यान फुलय कवितेचें नांव जावन आसा नीज गोंयकार. आनी नीज गोंयकार ही कविता बाब एड्रियन फेर्नांडीस हाणें बरयलेली. कवी बाब एड्रियन फेर्नांडीस गांवांत पणसुणें, काणकोण, गोंय. आनी तो रावता आपल्या कुटुंबाक सांगता फॅमिली UK हांगासर. ताचें कविता पुस्तक आसा वत आनी पावस. काणकोण चावडेर ताचो खास विभाग आसा आमचे कार्यावळीन कोंकणी उलय लांडन फुलय. आनी ताची कविता आयज हांव सादर करता. कवितेचें नांव जावन आसा नीज गोंयकार. कवी बाब एड्रियन फेर्नांडीस. नीज गोंयकार. गोंयकार आमी ताण, कोणाकूय दिवपी मान. गोंय आमचें जावनूय ल्हान, जमीन विकून बोडसां भरलीं दुडवान. तांचे दुडू आमची फोलगां, आमचे जमनीर तांणी पुजायली मोतयां. जावन आमी देशी, आमच्याच गोंयांत परदेशी कित्याक. आमच्याच गांवांत काम करूंक लजपी, पूण परदेसांत वचून जीव दिवन काम करपी. आसा आमकां लिपी, पूण माथ्यार दुसरी टोपी. एकूच आवयती, दुसऱ्यान सोर ना जावची, आमी आमकांच दिलो मार. चाकले ओडणी खार, अणभवून इतले जायनात मुदार. तर खंयच्या तोंडान
तर खंयच्या कोणान आमी नीज गोंयकार ही कविता बरोवपी बाब एडवर्ड फर्नांडीस पणसुलें काणकोण गोंय सादर करतालो आरजे रॉकर्स. कोंकणी उलय लंडन फुलय बाय कॉन्सेप्ट ऑफ फर्नांडीस आमकां बरयता एक मागणी करता बाय कॉन्सेप्ट ऑफ फर्नांडीस पयलेच फावट म्हाका दिसता लायव्ह आमकां जॉइन जाल्लो आसा कोंकणी उलय लंडन फुलय. ते बरयता म्हाका एक सायबिणीचें गायन दी जरूर तुमकां एक सायबिणीचें गायन हांव दितलो तुका भेटतलो कॉन्सेप्ट ऑफ फर्नांडीस. मार्कस लेकुना बरयता देवा जेजू कार्यक्रम तशेंच मेलो फर्नांडीस म्हणटा देवान तुमकां साल्वा केली प्रेज द लॉर्ड. समस्ते सायबर डिकोस्टा म्हणटा प्रेज द लॉर्ड. आमी आयतारा दिसाक पवित्र आत्म्याचे फिस्ट ऑफ द होली स्पिरीट आसतले फिस्ट ऑफ द होली स्पिरीट आणि आमी लंडनाक गेलोली मार्गांव युनियन यूके आणि आयोजीत केलोली मीस आणि फेस्ताची मीस फिस्ट ऑफ द होली स्पिरीट 19th मेयाची आयतारा दिसाक. आणि तुय सेर्मॉन दिवपाक आसलेलो चॅप्टन ऑफ द गोवन्स इन यूके बाब रेव्हरंड फादर पॅट्रिक डिसोजा. ताणें एक सेर्मॉन सांगलेलो तुमकां थोडेची उतरां सांगता. ताणें सांगलेलें आणि सेर्मॉन कसलो द फिस्ट ऑफ द होली स्पिरीट. ताणें म्हणलें संवसारांत दोन स्पिरीट असतात दोन आत्मे असतात. एक म्हणटात तो होली स्पिरीट आणि एक म्हणटात तो इवल स्पिरीट. आणि जायते पावटी थोडोच वेळ हे वायटोवे स्पिरीट जे असता जे थोडोच वेळ आमकां त्रास करता आमकां सतायता आमकां काळोखान कशें घालता थोडोच वेळ पूण त्याच वेळार होली स्पिरीट येता पवित्र आत्मा येता सगळें उजवाडान भरता सगळें दूख पयस करता लोकांक एकठांय हाडटा. तर हेच कुंपासार आमी एक गीत घेवया आणि गिताचें नांव जावन आसा देवान दिलें देवान व्हेलें. तुमच्या मुखार आमचो इश्ट खोडेकान कोंकणी पालकाचो कांतोरीस बाब आवेस पेरेरा. तुमकां आवडटलें कांतार बायबलाचेर पवित्र पुस्तकाचेर आदारीत आसा. युट्यूब चॅनल आवेस पेरेरा गोवन म्युझिक काजतान देव बरें करूं म्हणटा बाब आवेस पेरेरा. तशेंच पयलें सुरवातीचें गीत आमी घेतलेलें अजापाचो सागर आमचो इश्ट बाब जुनियर लॅम्स ताकाय काजतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे कांतार देवान दिलें देवान व्हेलें बरोवपी आवेस पेरेरा. संगीत दिवपी मिक्सिंग मास्टरिंग क्रिस कोरिया. recorded and mastered at Magic Touch Studio Morgaon Goa आणि हाची चित्रकला और व्हिडिओग्राफी आणि संपादकी जॉनथन डिसोजा. तुमकां आवडटलें कांतार देवान दिलें देवान व्हेलें. आणि कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन यूके. बाब मार्सेलोना रॉड्रिगेज बरयता नमस्कार तुमकां देवाक सगळ्यांक वायटांतली निवारची. द फिस्ट ऑफ द होली स्पिरीटची खास संदेश आमचो की संवसारांत याद दवरचो एक होली स्पिरीट आसता आणि इवल स्पिरीट आसता पूण जय सदांच होली स्पिरीटाची जाता पवित्र आत्म्याची जाता. तर आयकया खास कांतार देवान दिलें देवान व्हेलें. मोगान आयकुया हें खास कांतार देवान दिलें आनी देवान व्हेलें. मोगान आयकुचें हें खास गीत बाब आवेस पेरेरा. देवान दिलें आनी देवान व्हेलें. ऑन कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन यूके. तुम्ही ऐकता ती खास कार्यक्रम कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन यूके. मोगान आयकुया हें खास गीत देवान दिलें देवान व्हेलें. आयज जावन आसा शो नंबर 183 ऑन कोंकणी उलय लंडन फुलय. यूट्यूब चॅनल आवेस पेरेरा गोवन म्युझिक. जिवाक सगळेंच जाता हाय मोगरीन जावन आमी या बालार उंटा कोणाचो दोळो लागलो काय. आच्या ताच्या दारां धांवन भिवून सोदून भोंवता तूं काय. बऱ्या देवाक तुजी सांगोंक इश्टा कित्याक तूं विसरताय. पवित्र पुस्तक आमी उगडल्यार जो प्रोफेताचो वावेर सोर वाजल्यार जॉबान जिवितांत कितले दूख सोंसले कवता नियाल केल्या. तोरूय देवाचेर शिंटो करिना पुलीस घेवन भोंवता आपल्या कांदार. मनीस रोकडो देवा गुन्यांवकारी कोता हाचे वयर सकल जाल्या.
भावाटाचो आलोक ना जाल्यार मोज्यान तुज्यान थोडे जिवितान कित्याक दूख सोसूंक जायना इल्ले वायट आमचेर आयल्यार देवोन आमी दीस आमचे काडटात रोडोन दोंगी मनशाचो सांगात घेवन येता बुड्ड्या देवाक भेटोन जॉबान वचले वायट कांय करूंक ना देवाच्या भावार्थान रावलो आपूण देवान सोगलें ताचें बदलून दिलें देवाचो मोग घेतलो म्हूण जिखोन जॉबाच्या जिविताचेर नदर मारया देवान सोगलें ताचे पोतून दिलें हाचेर नियाल करया मातशें दूख आयल्यार आमचेर सोसून देवाचेर भाव वाटोरया एकल्याच रोशनार काळजान धरून कुड्या देवाची वाट सोडया देवान सोबीत संवसार पडलोलो मनशाक आपल्या सारको दारून देवचा राचो गुलाम जालो जेजू परत संवसारान येतलो मनशाक जोडटे उबो रावचो पडटलो देवान रचून हाडलोलो हो संवसार देवाच्या येवजणेन सोंपतलो आमी पवित्र पुस्तक मोगान वाचल्या पित्रोक उठुकटो जातलो आजुनूय आव्हानी तूं सुदोरल्या येजू आमकां पोशितलो कोंकणी उलय लाडन फुलोय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK आतां एखादा तुम्ही ऐकलें बाब आवर्स पेरेरा काळजांतल्यान दिनवास बाब आवर्स पेरेरा आयचो खास विशय आमचो देवाचे व्हड उपकार हे खातीर तुम्ही ऐकलें पवित्र पुस्तकांत प्रॉफेट जोब हाच्या जिवितांत कितें घडटा तें सगळें ताचें सोंपता तेजी भुरगीं तेजी दौलत तेजें सगळें कोबार जाता पूण तरी तो बाबाळ सोडिना जायते पण आमच्या जिवितांत जायत्यो आडकोळी येतात कश्ट येतात दूख येता आनी आमी गिव अप करतात सोडून दितात सगळें कितें करतात तें पूण जी वस्त तूं करता ती तर वस्त बरी आसत तिचे ते वस्तूचे इंटेन्शन इंटेन्शन बरें आसत केन्नाच सोडिनाका तुमचो वावर नेवर गिव अप ही आमकां पाठ मेवता शिकवण मेवता पवित्र पुस्तकांतल्या प्रॉफेट जोबांतल्यान जशे भाशेन बाब आवेस पेरेरा ही काणी मांडटा आपल्या खडेकान कातरान देवान दिलें देवान व्हेलें युट्यूब चॅनल आवेस पेरेरा गोवन म्युझिक कोंकणी उलय लंडन फुलोय आमकां जॉइन जाल्ले आसात बाब आर्मांदो फेर्नांडीस तशेंच बाय सिंथिया फ्रांसिस डिसा आमकां जॉइन जाता कोंकणी उलय लंडन फुलोय तशेंच नेवेल डिसोजा आमच्या वांगडा आसा कोंकणी उलय लंडन फुलोय तुमकां काळजांतल्यान दिनवास वेळ पालोलो आसा सुमार UK सकाळची 10:30 वाजतात आणि नदर मॅडम पळोवया आयचो हेराल्ड कितें सांगता तो आयचो हेराल्ड म्हणटा पॉवर डिपार्टमेंट्स कॉल सेंटर वोफुली शॉर्ट स्टाफ कंज्युमर्स ग्रोप इन द डार्क तशेंच एक गोरकारान आपले बायल एक जिवेशी मारली खंय वास्को हांगासर जिवेशी मारली कांय तशेंच 3 किल्ड इन सेपरेट एक्सिडेंट्स इन द स्टेट फेटल फ्रायडे काल फ्रायडे दिसा खंय एक्सिडेंट जाले जायते अपसयोग जाले थंयसर 3 मनीस देवादीन जाले तशेंच सांगात पळय सुरवातेक वॉटर टँकर्स हॅव अ फील्ड डे इन पेंजीम ऑन फ्रायडे थंयसर खंय पणजे खंय उदक नासलें खंय आनी पावर फेलियर एट ओपा वॉटर ट्रिटमेंट फॅसिलिटी ताका लागून खंय वॉटर टँकर झीप अराउंड इन तालेगांव टू सप्लाय वॉटर जाय तो बिझनेस केले वॉटर टँकर आनी तशेंच आनीकूय जायती बातम्या दिलेली आसा नो नीड फॉर ड्रायव्हिंग टेस्ट एट RTO फ्रॉम जून 1 तुम्ही जरूर वाचचे जुनाचे 1 तारखेसून खंय ड्रायव्हिंग टेस्ट आसची ना कसली तरी बातमी आलेली आसा जरूर तुम्ही हेराल्ड पेपर वाचचो तर कोंकणी उलय लंडन फुलोय आतां वेळ पावलो आसा भुरग्यांची काणी घेवपाचो आनी भुरग्यांची काणी शापून आयलोली सांगता तुमकां शापून आयलोली फुडारी सातारे हे कोंकणी विकली डेली न्हय विकली मॅगझीन जे शापून येता ऑनलायन एवरी सॅटर्डे सोनवारा दिसा ताचो संपादकी श्री जुसे साल्वादोर फेर्नांडीस ताका काळजांतल्यान दिनवास आणि फेसबुकाचेर त्यांचे पान आसा फुडारी म्हणून फुडारी साताले
ताजेर तो लिंक दिता सॅटर्डे एवरी सॅटर्डे प्लस बाब सोपारपी श्री जुसे साल्वादोर फेर्नांडीस तोय फेसबुकाचेर एक्टिव्ह असता सोशल मिडियाचेर ताचे लागीं ते लिंक असता तर तुमकां लिंक जाय जाल्यार शो सोमतकच म्हाका व्हॉट्सएप करूं जाता म्हजो व्हॉट्सएप नंबर जावन आसा +447816195002 +447816195002 फोन करचो न्ही फकत संदेश पाठोवचो तुमकां तर आमची कार्यावळी भाग घेवंक जाय वांटो घेवंक जाय म्हाका व्हॉट्सएप संदेश पाठोवचो फोन करचो न्ही तर आयकुया भुरग्यांची काणी जी शाकून आयलोली फुडारी सातालें हें सॅटर्डे कोंकणी विकली मॅगझीन कोंकणी उलय लाडन उलय आनी विलाबाई आयज भुरग्यांची काणी तुका आवडटली आनी भुरगीं आसात कितें तयार आनी काणयेचें नांव जावन आसा आयकाता फोटींग माजोर द लायर कॅट फोटींग माजोर उंदीर गांवांत तावन रानांत गेलो थंय ताका एक माजोर आनी एक माकोड मेळ्ळो तेगाय गोड इश्ट जाली ताणी एक दीस खीर करून तारायलें विला केन्ना खीर करता घरा कडेन म्हाका आवडटा खीर डिझर्ट कसो खीर स्वीट तर ताणी एक दीस खीर करून तारायलें कोणें तें आतां उंदरान माजरान आनी माकडान म्हटलें साकर हाडटा माकोड साकर हाडटा गेलो माजरान म्हटलें आपण दूद हाडटा माजर दूद हाडपाक गेलें आनी उंदरान म्हटलें आपण शेवयो हाडटा कित्याक खिरान शेवयो घालतात न्ही बिलान खिरान शेवयांची गरज आसता शेवटी ताणें हांडीभर खीर केली माकडान म्हटलें चल आतां न्हावया मागीर खीर खावया माजरान म्हटलें हांव खीर राखता तुमी वचात उंदीर आनी माकोड न्हावंक गेले माजराच्यान रावंक जायना जालें ताणें इल्ली खीर घेवन खाली ताका ती बरी लागली ताणें आनीक इल्ली खाली माजरान आनीक इल्ली खीर खायली अशें करून करून ताणें सगळी खीर काबार केली थोड्या वेळान माकोड आनी उंदीर आयले न्हावंक गेले ते न्हावून आयले रांदलोली खीर आयदनांत ना ती पळोवन ते अजाप जाले ताणें माजराक विचारलें माजरान जाप दिली म्हाका खबर ना शेवटी माकडान एक येवजण काडली माकडान एक ल्हानशें खोळें घेतलें आनी ती तेगाय एके नदीशी गेली माकडान खोळें उदकांत दवरलें ताचेर बसलो आनी म्हटलें हांवें खीर खाल्या जाल्यार हांव बुडूं पूण खोळें बुडूंक ना उपरांत उंदीर त्या खोळ्याचेर बसलो आनी म्हटलें ती खीर हांवें खाल्या जाल्यार हांव बुडूं खोळें बुडोवंक ना शेवटी माजराचो वेळ आयलो माजर खोळ्याचेर बसून भियेलें तशेंच खोळ्याचेर बसलें आनी म्हटलें हांवें खीर खाली पूण अशें म्हणटाच माजर बुडलें शिकवण मोरल ऑफ द स्टोरी कितें कसलो पाठ मेळटा ते खाणेंतल्यान केन्नाच फोट मारची न्हय कोंकणी उलय ल्हान फुलय आयज बिला खीर करतलें खीर करपाची येवजण कितें आसा तुजी तू काय गोड्यात तितू काय हाय ना खीर कोण कितें करपाचें तर कोंकणी उलय ल्हान फुलय आवाज 99.FM सावथहॅम्पटन UK तुमकां कशी काणी कशी लागली ती आमकां मातशें टायप करून सांगल्यार उपकारता आमकां बरें दिसतलें माजराची काणी फोटींग माजर बाय सिंते साबेता म्हणटा बरीशी कथा बाय एनी फेर्नांडीस बरयता हाय रॉक बाबा हांवें एक पोयम धाडल्या मातशी पळय बाय एनी फेर्नांडीस लास्ट मिनट आमच्या लागीं कविता सादर करून जावचें ना कित्याक आमची कार्यावळ फायल केलेली आसता उपकार करून एक 7 दीस आदींच फुडें आमकां पाठोवचें आमी मागीर ती सादर करता ओके देव बरें करूं बाब अरमांदो फेर्नांडीस बरयता हालींच्या काळार गोंयच्या रस्त्यांचेर अपसर्गान अदीक करून तरणाटे देवादीन जाल्यात असल्यो खबरो आयकतच काळजाक पीळ पडटा अशें बरयता बाब अरमांदो फेर्नांडीस फ्रॉम नावेली सालसेत गोंया कोंकणी उलय लंडन फुलय आतां वेळ पावलो आसा एक गीत घेवपाचो नवेशें गीत तयार जाल्लें आसा आनी गीत तयार करपी युट्यूब चॅनल कॅविन जिमेलो एक्टर आनी तुमच्या मुखार आतां मोग जाला म्हाका आनी हें गीत आमी प्रेमाचें गीत आमी खास बरयतात तांचो
काजराचो दीस आसलेलो वेडिंग एनिवर्सरी ती रावतात रेडिंग बाक्ष UK आमची इश्टां क्रिस्तोवांव फेर्नांडीस आनी ताची गोरकान बाय आंतोनेता गोन्साल्वीस तांचो हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी मायाची 23 तारखेर कातर कास आमी तांकां बडयतात आमची इश्ट मित्रां बाब क्रिस्तोवांव आनी बाय आंतोनेत गोन्साल्वीस. तर प्रोड्युसर मेलविन डिसोजा, डायरेक्टर डेव्हिड फुर्तादो, कांतोरिस्ट आनी संगीत पॅट्रिसन एंड्रादे आनी ह्या काकरांत पात्रां जी कॅरेक्टर्स आसात कलाकार आसात स्टारिंग केविन बाब आनी 3 बाबाय. व्हिडिओग्राफी क्रिस्पी कार्वालो, व्हिडिओ पोस्ट प्रोडक्शन क्रिएटिव्ह व्हिज्युअल्स फिल्म्स BFDA प्रोडक्शन आनी कास्ट दिनवास क्विनी एंजल. तर आयकुया केविन डिमेलो आनी बाय ट्रिवा ह्या गितांत मोग जाला म्हाका आनी गांवबी कलाकार हांगा ते भाशेन बाब पॅट्रिसन एंड्रादे मोग जाला म्हाका. कोंकणी उलय लानत फुले आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK. मावान ऐकूया हे खास गीत. Sowiecero disle astea mukamoracze taka poitos obrazle tufa gazatle umedin bolon kushalka echelar male taka mojes korum disle mog zalamaka moga vedkai sekanaka moga tri porta tu sopna mog zalamaka mog zalamaka moga vedkai sekanaka moga tri porta tu sopna tu mojirani auto zalaza Doja nitislo sos harmogazzo Bologna lo ya casa dor e capinanto Zo so akkeratik moktacha sundrima so das tu so mokonolo Mog zalamaka moga vedkai sekanaka moga ci porta tu sopna mog zalamaka mog zalamaka moga vedkai sekanaka moga ci porta tu sopna tu mojirani auto zalaza mog zalamaka moga vedkai sekanaka moga ci porta tu sopna mog zalamaka mog zalamaka moga vedkai sekanaka moga ci porta tu sopna tu mojirani auto zalaza mog zalamaka मोग जाला म्हाका म्हणटा बाब केविन डिमेलो. बाब केविन डिमेलो काजांतान दिनवासका देव बरें करूं. बाब केविन डिमेलोन आपल्या ताईक सांगाता सेजा डिमेलो सांगाता जायत्यो कलाकृती कविता सादर केल्यात लेख सादर केले आमच्या कार्यावळीन खास कुटुंबातले वांगडी बाब केविन डिमेलो. बाब केविन डिमेलो आमी ताका भेटल्यान आनी एक ल्हान उतरांचो एक खालती कलाकार अशें आमच्यान म्हणूंक जाता बाब केविन डिमेलो. आनी केन्ना हांव ताजे लागीं उपकार मागता बाब केविन डिमेलो लागीं पणजेकार केन्नाच ना म्हणिना ओके म्हणटा रोखडेच ओके म्हणटा. आनी अशेंच एक कलाकारान आसूंक जाय एक कलाकारान आसूंक जाय खालतीपण हो एक गूण जायते मदीं आमच्या मदीं आसना मिजाशी आसतात जायते जाण आमी कलाकार. तर केविन बाबा भाशेन जावचें ल्हान उतरांचो सोबीत चरित्राचो आनी हास्या मुखामळाचो आनी खालतीपणाचो. जरी तो एका कलाकारान खालतीपण ना ह्युमिलिटी ना तो कलाकार म्हज्या नदरेन तो झिरो हिरो न्हय पूण झिरो. आमचो केविन बाब सदांच आमचे नदरेन हिरो.
तर कोणी उलय ल्हान फुले काय तान रॉड्रिगीस म्हणटा देवाक आर्गां रॉक बाप तुम्ही बरी आसात म्हणून काडजांता देव बरें करूं बाप आर्मांदो फेर्नांडीस कवी बाप साहित्यकार लेखक कितें तरी बरयता पिला तो बरयता म्हाका दिसता फटींग माजराची ताचेर वसर पडलेलो आसा तो बरयता माजर आनी सुणें घडये स्लो वर्ड्स नाचत पूण माय आनी सून सदांच मांकी डान्स नाचत आसतात ही काणी पयरची कालची आनी आयची पुतान मात नाचोन पडटा लांबाडा अशें बरयता कवी बाब आर्मांदो फेर्नांडीस ऑल द वे फ्रॉम नावेली सालसेत गोंयांत कोंकणी उलय लंडन बरी गरमी जाता आसतली गरमेचेरूय इन्स्पिरेशन मेळटा केन्ना केन्ना तुला तो लांबाडा डान्स करता आसतलो ताका लागून तो लांबाडा उगड आसलो तर बाब रुई कोयलो फ्रॉम मायमळे वास्को गोंयांत म्हणटा हाय हॅलो देव तो आमकां जाप करता ऑल द वे फ्रॉम हॉट गोवा और कोंकणी उलय लंडन फुले आयज मारता गोंयांत टेम्परेचर सांगा ते भाशेन कितलो आसा टेम्परेचर 30 क्रॉस 32 डिग्री सेल्सियस आसा आनी कांय वाठारांनी इंडियेक मस्त 48 डिग्रीज पासून जाल्ले आसात खंय तरी राजस्थानाक खंय तरी 48 डिग्री आनी तामिळनाडू पावस पडटा आनी गोंयांत पंजाब ताडी गरमी आनी कोंकणी उलय लंडन फुलय आतां वेळ पावलो आसा आमी आतां मायाचे म्हयनो सोंपत आयलोलो आसा आनी काजूंचो उराकाचो तोय मोसम सोंपत आयलोलो आसा त्याच कुंपासार बाब जॉन आगियर भोव तासांचो मल्टी फॅसिटेड पर्सनॅलिटी कविता रचपी आनी सादर करपी बाब जॉन आगियर 12वे पावट कलाकृती सादर करता आनी काजू फेणी ही कविता तो गितांतल्यान गावन तुमकां सांगतलो कित्याक आतां ल्हव काजूंचो मोसम सोंपत आयलोलो आसा पूण इल्लोसो काजूचो कट्ट करून मारुया बाब काजू फेणी तुमच्या मुखार घेवन येता जॉन आगियर आणि कोंकणी उलय लंडन फुले आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK. नमस्कार इश्टांनो, म्हजें नांव जॉन आगियर आनी म्हजी कविता काजू फेणी. काजू फेणी अरे वा काजू फेणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. काजू फेणी अरे वा काजू फेणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. कितलेशे आयले कितलेशे गेले एकाच घोटान ते पिशे जाले. कितलेशे आयले कितलेशे गेले एकाच घोटान ते पिशे जाले. आजेचे ओखोत ते गोंयची ती राणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. काजू फेणी अरे वा काजू फेणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. जाणटेले पियेले नेणटेले पियेले काजूच्या घोटार ते और जोडून जियेले. जाणटेले पियेले नेणटेले पियेले काजूच्या घोटार ते और जोडून जियेले. फट तुमकां सांगना खरी ही काणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. काजू फेणी अरे वा काजू फेणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. सोडा ती चलता कोका ती चलता फेणी पितच मनीस वाऱ्याचेर धोलता. सोडा ती चलता कोका ती चलता फेणी पितच मनीस वाऱ्याचेर धोलता. फेणी ही फेणी न्हय सादे पाणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. काजू फेणी अरे वा काजू फेणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. रम ब्रँडी पळयली स्कॉच विस्की पळयली फेणयेची चव मात विसरूंक ना कोणी. रम ब्रँडी पळयली स्कॉच विस्की पळयली फेणयेची चव मात विसरूंक ना कोणी. तोराची शीर आनी मिठाची खणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. काजू फेणी अरे वा काजू फेणी संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी. संवसाराचे राज्य करता ही आमची काजू फेणी.
संवसाराचेर राज कोत्ता ही आमची काजू फेणी म्हणटा मल्टी फॅसिटेड मल्टी पर्सनॅलिटी बाब जॉन आगियर फ्रॉम वेरे बार्देस गोंय. आणि त्याच कुंपासार शेजार डिमेलो पणजेच्या मांडवी नदीचे देगेर बसून कितें तरी बरयता तो बरयता कुटूच मार जॉन बाब. कुटूच करून जायते आमचे भुरगेपणान पासून कुटूच करून आमकां दिताली. थंडी जाल्यार म्हाका दिसता आमची वडिलां ल्हान आसतना इल्लेशे कुल्यार घेवन तितून साखर फिरोवन आमकां दिताली. तुका केन्ना दिला ना, तुका केन्ना दिवंक ना. तर आणि काजू फेणी म्हणजे उर्राकाची जायती खबर आयली. उर्राकाचेर जायते बिझनेस जाला चड करून आमच्या युके देशांत. कित्याक कुरियर सर्वीस चालू जाल्ल्यान सगळ्यांक बऱ्याक पडला की उर्राक गोंयांतल्यान युके पावले आणि युके जायते जाणांनी बरे बिझनेस केले आणि बरेच लोकांक सोड्या कुटूच करून मार्क मेळवले इल्लेशे उर्राक. तर काजूचो मोसम सोंपत आयलो आसा आणि आंब्याचोय मोसम आता सोंपत आयलो आसा. बिला तुका आंबे आवडटात बिला? होय आवडटात. पूण जे कोण डायबिटीज आसा ताणें सांबाळून खावचे आंबे. कित्याक एका स्टँडर्ड आंब्यात थंय सुमार 50 ग्राम साखर आसता. बिला 50 ग्राम साखर आसता. डायबिटीज जाता काय प्रॉब्लेम ना. प्रॉब्लेम ना डायबिटीज. लोक कित कोतालो पयलीं आंबे हातोला शिजे नासलो. आंब्याचे दीस हायन तेंच खातालो. आंबे गोरे सगळे जशे पळय आमचे गुजराती इश्ट मित्र खातात. होय ती चपाट बुडून खाता ती चपाट बुडून खाता आंब्याच्या रसान. होय आमरस. तर आंब्याची खबर करता म्हळ्यार म्हाका एक खातराची याद आयली. आणि आंब्याचे झाड हे कातार आमी वेचून काडलेले आसा. हे कातार तुमच्या मुखार घेवन येता बाब ऑस्वी वेगस, जो खालीच आमकां एका हॉटेलांत मेवलो. ते म्हाका सारवना सावथ आणि आमच्या लागीं गजाली करूंक लागलो बाब. ल्हान उतरांचो मनीस बाब ऑस्वी वेगस खडेगांव कातोरीस. आणि युट्यूब चॅनल जावन आसा स्टेसा म्युझिक. आणि देव बरें करूं म्हणटात आमी बाब ताचो प्रोड्युसर फाबियन जी डा कॉस्टा, प्रोड्युसर निर्मोपी. YouTube channel Stessa Music, recorded Magic Touch Studio Mumbai, recorded Chris Korea, संगीत दिवपी प्रवीण नाईक, videography editing Stephen A. Da Costa, तशेंच edited at Manfaz recording studio Modgaon, copyright Manfaz Music. आणि हे काता रिलीज जाल्ले मायाच्या महिन्यात 2003 वर्सां ऑन ऑडिओ कॅसेट ऑडिओ सीडी सॅम्युएल कार्वालाची चौथो ऑडिओ अल्बम देव बरें करूं. बाब ऑस्वी वेगस आंब्याचे झाड. आणि या कातारांत आसा एक शिकवण, एक पाठ, एक लिसन. बाब ऑस्वी वेगस म्हाका बिला बाईक मेवलो तेन्ना आमची भासाभास चलता आमकां गोमून आयले की ऑस्वी वेगस जावन आसा गॉडफादर आमच्या एका क्लासमेटीचो, इस्कोलाच्या शाळेंतल्या क्लासमेटीचो. आणि त्या क्लासमेटीचें नांव ऑस्वी डिकॉस्टा. आमकां गोमून आयले. आमकां खबर नासलेली की बाब ऑस्वी वेगस खोडेगांव कांतोरीस एक पाद्री म्हणटात आमी गॉडफादर पाद्री म्हणटात. आमचो शाळेंतलो वर सांगाती स्कूल क्लासमेट ऑस्वी डिकॉस्टा जो रावता माडेल सालसेत गोंयांत. तर बाब शेजार डिमेलो म्हणटा पेजेचेर आंबे खातालो हांव, पेजेचेर आंबे खातालो हांव. लॉरेंट लारा परेडा बाब म्हणटा चल या तावेर्नांत भितर या आणि कुटूच करून मारया. तर कोंकणी उलय आयकुया हें खास गीत. आंब्याचो मोसम सोंपत आयला पूण हें गीत केन्नाच सोंपचें ना. एव्हरग्रीन सॉंग आंब्याचें झाड. कोंकणी उलयनात उलय ऑस्वी वेगस. मोगान आयकुया हें खास गीत आंब्याचें झाड. तुम्ही आयकता ती खास कार्यावळ कोंकणी उलय लंडन फुलय.
कुशीन ती बरोन व्हडले रुचीन आंबे ते काही बरे मनान हात उगडून आपल्या शेजाऱ्याक पयली सावार वर्सां थांबोन आसतना आंबो तो फुलो फामिलेक ते खुशाल दवरूंक जाय तोच आंबो दिलो ह्या वर्साक तो फुलोंक ना कित्याक तो आंबो सुकोत जालो आंबे चडचे सुवातेर आतां जोडटा ताचो पालो जोडलो तो पालो एकठांय करून पडटा म्हणून फामील रागान बगता जायते ताजे आंबे कायलेले म्हणून ती विसरता म्हणटा ती फळां जाय नासलोलो रूच धरून सांगतो कित्याक उपकारता कायलेले विसरोन आंब्याचें झाड वोया ती कातुता जोडलो तो पालो एकठांय करून पडटा म्हणून फामील रागान बगता जायते ताजे आंबे कायलेले म्हणून ती विसरता म्हणटा ती फळां जाय नासलोलो रूच धरून सांगतो कित्याक उपकारता कायलेले विसरोन आंब्याचें झाड वोया ती कातुता बारीक नियाळ कर आनीक मोजी उतरां कोसाक लाय आंब्याचें तें झाड म्हणल्यार आमचो जावन आसा माय पाय जायते त्रास काडून आमकां वाडयता तशीच आमची करून ह्या पुरबाय आवय बापूय जाणटी जातो सांगात ती कोणाक जाय आंब्याची हांव काणी सांगूंक पावलो तातूंत आसा देखून एक कारण माय पाय आमकां वाडयतात काम करून वताच्या बारां आवय बापूय जाणटी ती जातो कोदरो करता तेका एका घरान आवय बापायक दुखयतात तो बरें भोगतो ना संवसारान तांकां दुखयत तुकाय तेच फावो जातेले संवसारान आंब्याचें झाड तुमच्या मुखार आसलो कोंकणी पालकाचो खोडेगांव कादोरीस बाब ऑस्बी वेगस सद्याक युकेचे बोंडेर आसा कोंकणी उलय लंडन फुलय आमकां जाणतात फादर मिल्टन रॉड्रिगीस आमचे वांगडाक आसात देव बरो दीस दिवं पाद्री बाब तशेंच जॉन्सी फेरेरा आनी म्हाका दिसता आमची रायचो आवाज बाय सिंथ्या सवेता येता त्या आठवड्यांत सुमारान तांचो बर्थडे आसा बिला विशाल बरी 2 दिसाची अनुमनीत पोर बी तुमकां आनी बर्थडेक तुमकां बरोसो प्रात घेवन येता मिस्कुटाचो प्रात घेवन येता कित्याक वेळ जालो आसा सुमार 11 वरां वाजतात सकाळची युकेत आनी वेळ जालो आसा कुजनाक वचपाचो गोस्ताचो प्रात रांदपाचो आनी आयचो प्रात आमी घेवन आयले एके तरेचे मिस्कूट आमी आज तुमकां करूंक शिकयतात मिस्कुटाची खबर करता म्हळ्यार तुका मिस्कूट आवडटा हांव तुका मिस्कूट खूब आवडटा तुका कसल्या वस्तूचे मिस्कूट आवडटा चड तेंडली आणि लिंबो तेंडल्याचे मिस्कूट तुका आवडटा आणि लिंब्याचे मिस्कूट तुका आवडटा मिस्कुटाक आनीकूय उतरां आसात कोंकणी भाशेन मिस्कुटाक आनी दुसरें उतर कितें आसा विसरले लोणचे म्हणटाय मुगो थोडी लोक चटणी म्हणटाय तकली चलना मुगेली थोडी लोक आचार अशें म्हणटात आचार आतां आचार हे हिंदी उतर जाल्यार म्हाका सारकें खबर ना नाजाल्यार म्हाका ते कोंकणी पंडीत आसात ते म्हाका धरूंक येतले कितें उलयता रे म्हणून तर कोंकणी उलयतना पळय रॉयन वाज आमच्या मनाक आसा तशेंच डॅनिस लॉरेन्स अजून पर्यंत आमच्या मनाक आसा कोंकणी उलयतना पळय तर आयचो प्रात आमी घेवन आयिल्ले आसात
कुशलाक वचपाचो गोस्ताचो प्रात म्हणजे लसणूचे बिस्कूट केन्ना खायला तुवें लसणूचे बिस्कूट खायला तुवें गार्लिक पिकल म्हटल्यार एक हांगासर जे कोण युके आसात आयल ऑफ वायट आसा तुम्ही सावथॅम्प्टन येवंक जाय आणि सावथॅम्प्टनांत एक आयल ऑफ वायट म्हटल्यार जुंव आसा आयलंड आसा आणि थंयसर फेरी बोट आसता हांगासर पॅसेंजर फेरी आसा कार फेरी आसा 1 वराची प्रवास तो आयल ऑफ वायट वचोंक जाय सावथॅम्प्टन येवन थंयसर एक गार्लिक फार्म म्हणली सुवात आसा गार्लिक फार्म आणि थंयसर आव्हान बिला एक पाट गेलो एक 2 पाट पावले जायत पाट पावले गार्लिक फार्म म्हणले थंयसर आसा आयल ऑफ वायटाचेर हांगा युकेत आणि थंयसर जायत्यो वस्तू गार्लिकाच्यो लसणीच्यो केलेल्यो मेळटात आयस्क्रीम पासून मेळटा लसणीची तुवें खायल्या तर जेरो थंयसर वयचे गार्लिक फार्म म्हणून स्वाद आसा तर आयकुया गोस्ताचो प्रात हे लसणीचे बिस्कूट कशे करपाचे उपरांत ही रेसिपी शापून आयलोली फुडारी साताले ह्या कोंकणी विकली न्यूजपेपराचेर मॅगझिनाचेर ताचो संपादक श्री जुजे साल्वादोर फेर्नांडीस काळजांत देव बरें करूं म्हणटा तर सणाचे भशेन बिस्कूट पिकल ताका आमी लोणचें म्हणटाय बिस्कूट म्हणटाय काय लोक चटणी म्हणटाय आचारूय म्हणटात तर कशें करपाचें हे लसणीचे बिस्कूट सगळ्यात तुमकां सांगता नोंद करात कशें करपाचें आनी मागीर म्हाका सांगात हे लसणीचे बिस्कूट तुमकां कशें लागले ते तर आयकुया कोंकणी उलय लाडकुले आवाज 99.8 सावथॅम्प्टन युके बाय सिद्ध सावेता म्हणटा देव बरें करूं बाब रॉक आनी बाय व्युला तर लसणीचे बिस्कूट हो गोस्ताचो प्रात आमी सादर करतात गरजेच्यो वस्तू इन्ग्रेडियंट्स पळया नदर म्हणून कितें आसा ते 300 ग्राम सोल्लोली लसूण पिल्ड गार्लिक अशें म्हणूंक जाता सासवाचें तेलाक मस्टर्ड ऑयल 3 कुलेरां सासवां 2 कुलेरां जिरें 3 कुलेरां बडीशेप 1 कुलेर काळी मिरयां 3 कुलेरां मेथयांच्यो बियो 2 कुलेरां हळदीचो पिठो 1 कुलेर हींग आसा फळगिटा 30 ml विनाग्री तशेंच कढीपत्ता 3 कुलेरां मीठ आनी साकर आता कशें करप ते तुमकां सांगता एके कायलींत सासवाचें तेल मस्टर्ड ऑयल घालचें उपरांत तातूंत सोल्लोली लसूण घालून 3-4 मिनिटां भाजची म्हणजे लसणीचो जो खोर वास येता तो भाजून काडचो सासवां जिरें बडीशेप काळी मिरयां मेथी हळद आनी हींग हे सगळे सुक्या तव्यार भाजचे उपरांत ते निवूंक दवरचे आनी मागीर ताचो पिठो चडूय बारीक न्हय ताचो पिठो करचो जाता तितले हे थंड आसूंक जाय तो पिठो उपरांत भाजून दवरलेले लसूण आसा तातूंत घालचो उपरांत सासवाचे तेलान कढीपत्ता हळद हींग घालून कुशीन फोंड मारचे आनी बरें गरम करचे आनी ते सगळे ते भाजून दवरलेले लसणीन मिसळ करचे मिक्स करचे तातूंत विनाग्र घालची आनी गरजे पुरते मीठ घालचे फावो ते सॉल्ट आनी 1 कुलेर साकर घालची शुगर साकर घालना जाल्यारूय जाता उपकारता घालपाक जाय अशें ना मातशे तिखशे जाय जाल्यार जित्यो मिरसांगो बारीक कातरून तातूंत घालूंक जाता उपरांत हे सगळ्याक बरो चाळो मारून आनी मिसळ करून ते 3 दीस पर्यंत कोरमोग दवरचे उपरांत ते एका जाता जाल्यार सेरामीक उगडासर येता सेरामीक आयदनांत घालचे आता हे सेरामीक आयदन विला बाय आमची आजी आमी बुयांव अशें म्हणटाले जायती बुयांवां आसतालीं पारो लोणचें सगळ्यो वस्तू ती घालून तोरां चटणी तोरां ह्या बुयांवांत आमी आतां सेरामीक म्हणटात सेरामीक आनी विद्राचे आयदन घालून विद्रान घाल्यार दिश्टी पडटा डिस्प्ले जाता पूण चड करून मातयेच्या आयदनांत हे बिस्कूट घालिनात कित्याक घालिनात तुका दिसता ते लीक जाता न्हू कितें लीक जाता तेल लीक जाता आनी केन्नाय हे कितें म्हणटात ते मिठूय तेंयत म्हणटाय आमी शास्त्री आमी तेंयत म्हणटाय तर आनीकूय फायदे आसा ते सेरामीक कोंकणी भाशेन कुंभारकीचे आयदन अशें म्हणटात आनी हाचो फायदो कितें ताचो स्वाद तसोच उरता ह्या बुयांव सेरामीक आयदनां बुयांव म्हणटात बुयांव घाल्यार बिस्कुटाचे कसले पाऱ्याचे तो स्वाद टेस्ट आसता तो तसोच उरता आलो ना मेंटेन जाता आनी कसलो फायदे आसतात आनी ते इन्फेक्शन जायना मोल्ड जायना फंगस किडे लागून ते आयदनांत आसल्यार आनीकूय फायदे आसात आनी अदीक खूब टेस्टी जाता तो कोरमत सारकें कोरमत एक सेरामीक एक फूड प्रेझर्वेटिव्ह प्रिजर्व करता तशेंच सगळे किडे जायनाय आनी चड वगत खूब उरता ह्या बुयांवांत घालून म्हाका आज पासून याद जाता आमच्या घरांत
श्यामाची आजी कुत्ता आवय कुत्ताली ती बुयावा आणि आम्ही केला चोरून तिंगा थंयसर काडटाली ते तोराचे बिस्कुट लोणचे आसा ते आमी केला लडूक बसून तो घेवन धांव जाता बेस त्या कायचे काय हात घालपाचे पळयले पेडे कोण उडयले कोरात तुम्ही हे लसणूचे बिस्कुट गार्लिक पिकल आणि आमकां सांगचे कशें लागले ते आणि चोन हापाची पणा सारखे हापा जाय त्या भुरग्यापणा वयल्यो बसत्यो त्यो कोंकणी उलय लाडत फुले आवाज धाडले आतां वेळ पावलो आसा सकाळची सुमार 11 वरां जाली 11 वरां जावन 5 मिनट जाले आसात आणि आमकां जॉइन जालो आसा बाब लॉरेन लाला परेरा ताच्याच खातीर आमी आयज वितरायतात देव बरें करूं बाब लॉरेन परेरा फामाद कोंकणी पालकाचो खोडेकान नोकेत्र आनी कांतोरीस डायरेक्टर प्रोड्युसर कांतोरा बरोवपी यूट्यूब चॅनल लॉरेन परेरा संगीत दिवपी झिको लारा प्रोडक्शन्स रिकॉर्डिंग एडिटिंग व्हिडिओग्राफी सॅवी बी स्टुडिओ हॉन्स्टो लंडन ट्रम्पेट वाजता आमचो इश्ट सॅनन एस डिसोजा ग्राफिक्स टी बुश गोवा नागवा गोवा कुवेट थोरापिया ताची खोडेकान कातार नॉर्वे कातार काळी कुपां कोंकणी उलय लंडन फुलय चालते परिस्थितीचेर आदारीत आसा एक खास कातार काळी कुपां बाब लॉरेन परेरा कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK सकाळची सुमार 11 वरां जावन 5 मिनट जातात मोगान ऐकूया एक खास कातार Zolomanitos आवय बापायक मोगाची एक बावली पोरा पोरा मोस करून वाडयता त्या भुरग्याची जावन सावली थोडे तवनाची आयकूत पोन जाल्यार काळी कुपां ओडून तांचेर हाडली साखर घालून भुरग्याच्या तोंडान देव चारान माली ताचेर धांवली सरकार आमकां सांगो आयज तेच लागची मीक सांगात इश्टांनी तांणी गोंयचो दिला जागो गोंयची परिस्थिती बिराकूळ सरकार तोंडान बोट घालून आसा वगो आगापले दाखोवंक सोदिना रोग आतां शेतान जावन कोंगो आगापले दाखोवंक सोदिना रोग आतां शेतान जावन कोंगो जीवित कोबार करूंक मांडणी काडलेली मोदीन उत्तर प्रदेश फॅक्टरीन ताण चॉकलेट्यो हाडल्यो भरून तांणी पेडीन मँगलोर हाडून पोसऱ्याचेर विकल्यो क्रिस्तांव लोक थंय चड आसलो जातीन बाय वन गेट वन ते फ्री ती ताच्या गोळ्यांत आसल्यार खंय ते बेगीन घालून ताणी करूंक चिंतलेले जायते भुरग्याच्या आंगांत ते ड्रग्स घालून वित्ताचे करूंक सोदी वते पुलिसांनी ताचेर रेड मारून ताणी चिंतलेले जाले पोत्ते पावतीहून करूंक चिंतले उके फुटले रवाड्याक धरलेले ताते पावतीहून करूंक चिंतले उके फुटले रवाड्याक धरलेले ताते
एका इस्कॉलाच्या भायर वसो एक गांव थंयसर घडलो ल्हान भुरगें इस्कॉलाच्या भुरग्याक व्हरोंक येवंक पायक वेळ जाल्लो एक सुदें भुरगें रस्त्याचेर आसलें आदाराक कोणूच ताच्या नासलो हांव आंज बळवो थंय पावोन चलो महान मनीस काळजान व्हडलो क्राउन प्रिन्स मोहम्मद बिन जायद एक सुरें भुरगें रडटा तें देखलें आपले मोटर रस्त्याचे सायडीन थांबय म्हणून ड्रायव्हराक ताणें सांगलें भुरग्याच्या सांगाताक बसून चवकशी करूंक ताणें मागलें भुरग्याक पायच्या ताब्यार करून वेदना आल्लाखेर उतर फुटलें आपले परजेची राखण करून ह्या ल्हानसो देशान दाखयलें लिडरांनी परजेची राखण करूंक ह्या ल्हानसो देशान दाखयलें काळी कुपा तुमच्या मुखार आसलो कोंकणी पार्काचे खोडेगांव नोक्यातले बाब लॉरेन पेरेरा गांवान उतरडेचो आनी ह्या कागडान तुका हो संदेश मेळटा की देशांतले जे आमचे परजेचे लिडर्स जे असतात देशांतले लिडर जे असतात फुडारी जे असतात तांचे मदें आसूंक जाय खालतीपणाचो गुण आनी त्याच वेळार हांव सांगूंक सोदतां की म्हाका बाब लॉरेन पेरेराची कातरां खूबच आवडटात आनी ताची म्हणपाची स्टायल ताची कातरां बरोवप ताची उतरां ताची कुपासार कातार बरोवप म्हाका खूबच आवडटा आनी चड म्हाका आवडटा बाब लॉरेन पेरेराचो गुण एक खास गुण आसा खालतेपण ह्युमिलिटी आनी हो गुण आसल्यार हांवें सांगला आयज की एक कलाकार एक स्वताच एक हिरो आसता नाजाल्यार झिरो जाता तर काळजांतान देव बरें करूं बाब लॉरेन पेरेरा परवानगी दिता म्हणून तुवें आमकां तुजी कातरां सादर करूंक की आमची खास कार्यावळीन कोंकणी उलय लाणत फुलय आतां आमी जेन्ना दुयेंसाची खबर करता वयजाची खबर करता दोतोराची खबर करता आनी जायते फावट दोतोर जे असतात जे बॉयज जे असतात ते आमकां दुयेंसाची म्हायती कशें पुराय करपाचें सोडून आमकां जाणवायची पासून म्हायती दितात भिला एक बरो जो दोतोर आसता तुका एक जाणवायची एक बरी म्हायती दिता तूं मानता हातूंत वय एक बरो एडवायस दितात वखदां दिन आसतना आनीकूय दुसरे एडवायस दितात वखद दिनासतना दुयेंस क्युअर जाता जातात वखदांक येवपाक नाका नाकाय तूं नर्स तुका खबर आसा वखदां लोक सुद्दां दुयेंस रोखडे वखद घेवपा पडटली हय तर काय आपणे लायफस्टायल इल्ली मॉडिफाय करपा पडटा आनी बरें जेवण जेवपा पडटा टायमार जेवपा पडटा आनी म्हाका दिसता म्हज्या हिसपान म्हज्या ओपिनियनान जो बरो दोतोर आसता तो वखदां उणी आनी म्हायती सल्लो एडवायस बरो एडवायस चड दिता होय असले दोतोर मेळप नशीब जाय नशीब तर अशेंच एक आमी एक हांसपाचो एक जोक घेवया हेच भासाभासाचेर आदारीत तुमकां आवडटलो हो जोक छापून आयलोलो फुडारी सांगताले ह्या कोंकणी विकली न्यूजपेपराचेर जोकाचें नांव जावन आसा हांसूंक सोदताय दोतोर म्हाका कितें जालां हो प्रश्न विचारता आमचो पिडेस्त पेशंट बाब सांतान हो आतां प्रश्न करतलो आयकात सारकें मन लावन आयकात हांसूंक सोदताय हो आमचो खास विभाग दोतोर म्हाका कितें जालां आपणाच्या जिवाक बरें दिसना म्हूण एक दीस सांतान वैजाशी गेलो दोतोराशी गेलो पेशंट जावन सांतान कसली नोकरी करता सकाळी कितल्या नोकरेक वेता आनी येता नोकरी करता ताचे खातीर कितले पगार फारीक करतात ह्यो सगळ्यो खबरो वैजार म्हणजे दोतोरान सांतानाच्या तोंडांतल्यान भायर काडल्यो आनी शेवटी ताका दोतोरान सांगलें वैज दोतोर म्हणटा तूं जाता तितलो चलून भोंव चड सॉफ्ट ड्रिंकां आनी पिझ्झा खावं नाका सोरो सोड जाता तितलें उदक पिये घरा रिक्षेन वेचे बदले चलून वच भायलीं खाणां बंद कर घरा लेगीत आसल्यार तेलाची गियेची खाणां खावं नाका मांस तांती मोठे मोठे नुस्तें खावं नाका आज सातान कितें म्हणटा चोया सातान वैजाक सांगता हें सगळें तूं म्हाका सांगता तें बरें आसा दोतोर बाब
पूण म्हाका कितें जालां तें तरी सांग न्हू. म्हाका कसलें दुयेंस जालां तें कसली पिडा जाल्या ती. वयर सांगता, वयर जबाब दिता. तुका कांयच जावंक ना, तुका कांयच एक जावंक ना. तुका पगार उणे आसा, त्या पगारान तुज्यान ट्राटामेंट करूंक जावचो ना. विराबाई सजवले तूं या जोकाचो वर्ड. दोतोर इकॉनॉमिस्ट जाता, इकॉनॉमीचेर उलयता. कोणाची इकॉनॉमी? बाब सातानाची इकॉनॉमी. तो पयलो सगळो बरो दोतोर. आनी हे सगळें करूंक दोतोराक वेळ लागता पळय. हें सगळें उलोवंक म्हाका दिसता अर्दर तो लागलो आसतलें. ताका लागीं साताना लागीं विचारूंक तूं खूंय वयता, कसली तुजी नोकरी, कितलो पगार तुजो, आनी सगळें तेजें लायफस्टायल. आजकाल दोतोरा लागीं टायम ना. दोतोर बसता कंप्युटराचेर, कितें जालां कितें जालां, आनी हें घे, ही वक्त घे, ती वक्त घे, चल जालें. 5 मिनटां भितर एक 10 मिनटां अपॉइंटमेंट, 10 मिनटां अपॉइंटमेंट खूंय जाता. 5 मिनटां दोतोर जालें, काबार, नेक्स्ट पेशंट. तो असले दोतोर मेळोवंक खूब कठीण आसा त्या दिसांनी. तर हो एक दोतोरच न्हू, हो एक इकॉनॉमिस्ट, हो फॅमिली कावन्सिलर कसो ताका सगळें सांगता, थोडक्यात सांगता. पूण हे वस्तू दोतोर सांगता, सगळ्यो वस्तू जी सांगता ते आमकांय सगळ्यांक जायते फावट लागू जातात. लायफस्टायल आमची कशी चेंज करूंक जाय, व्यायाम, एक्सरसाइज कशी गरजेचो, डायट आमची कशें आसूंक जाय, आमचे एक्सपेन्सीस आमची इकॉनॉमी कशी चलोवंक जाय, आमच्या घरांतली, हे सगळे दोतोर ताका सांगता. ह्या जोकान हो फकत जोकूच न्हय, पूण हे जोकान जायती आमकां फावो ती माहिती मेळटा. तुका कसली म्हायती मेळ्ळी बिला? दोतोर तेगे पगारचो चड पयशे मोठो आसतलो सगळे एपार घेवपाक. पूण बरोसो हुशार दोतोर आनी असले नाक जाला चड हात आसतलो. होय, कित्याक आतां पयलीं चौकशी करता, इन्व्हेस्टिगेशन करता, सोदून काडटा दोतोर ताजें मूळ कारण कितें तो आपल्याक विजीट करूंक येवंक. असले दोतोर आदीं आसताले पुर्तुगेज तेंपा वयले. ओव्हर रिडींग करता आसतलो. होय, आनी असले दोतोर आमचे भुरगेपणी आसताले, ते बरें करून सांगताले, वस्तू सांगताले. आतां डिटॉक्स करपा लायता तो सगळें. डिटॉक्स, होय, हे उतर सारकें तुजें. ताजे सगळे तेजी कूड गोड करून, कित्याक कूड गोड तर भलायकी गोड आसता. सो एक दोतोरच न्हू, एक इकॉनॉमिस्ट कसो तो सांगता. आतां वेळ आतां पुरुमेंताचो गोंय, आतां मळ्याचो बीन संपत आयलो आसा आनी लोक जायते वस्तू पुरुमेंत फाटीं पुरुमेंताचे फेस्ताल आसा, फिस्ट ऑफ द होली स्पिरिट. अजून आसतली फेरी, अजून आसतली, मडगांव बी अजून आसतली. लोक आपले सगळे वस्तू प्रोविजन भरून दवरता आसले पुरुमेंत. आनी एक पुरुमेंत आसा मीठ, सॉल्टाचो पुरुमेंत. आमकां याद आसा मिठाचो हे येताले वेन येताले आमच्या घरा फातोर्डा गांवांत पिकअप भोंवतालो. मीठ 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 करून चडशे 800 ते साडीन येताले ती. मीठ जाय मीठ जाय मीठ जाय. मेरशे बी त्या दिसा. होय, तर हाचेरच आदारीत आसा, ह्या पुरुमेंताचेर आदारीत आसा एक फुडलें गीत आमकां बाब ओलाव रॉड्रिग्सान पाठयलेलें आसा. गांवठी मीठ हें खास गीत पाठयलेलें आसा, पावर्ड बाय कंट्री कझन्स, युट्यूब चॅनल ओलाव गोवा. तो म्हणटा, पावसाचे दीस लागीं पावले, पुरुमेंता गांवठी मिठाचो कोरोंड और कोंडो, वोवन बॅम्बू बीन, आमी मीठ कोंड्या कोरोंड म्हणटा ते कोरोंटीन घालून दिताले. सो मिठाचे आगोर म्हणजे सॉल्ट पॅन्स, मिठाचे आगोर सॉल्ट पॅन्स. संगीत, लिरिक्स कांतार मुठला रिकॉर्डिंग केला, कॅमेरा, एडिटिंग, डायरेक्टर, एक्टर, कल्पना, प्रोड्युसर तोच एकलोच आमचो ओलाव रॉड्रिगीस. म्युझिक प्रोग्रामर, अरेंजर गुस्ताव कार्दोजो. लीड गिटार वाजयता शेरविन डायस. आनी ह्या कांतरांत तुमकां सुवात दिसती पडटा, लोकेशन जागो दिसती पडटा, अगरवाडा चोपडे नेर चापोरा रिवर ऑपोजिट सोबीत गांव आसा सिओली, आसोलना आनी बाती गांव. आनी हातूंत आसात कलाकार, मिठकार जे आसतात अगरवाडा, चोपडे आनी दुसरे मिठकार ह्या कांतरांत आसात. तर तुमी मीठ भरून दवरलां की ना, फकत तुमी सुपर मार्केटाचें मीठ खातात. तर आयकात गांवठी मीठ ओलाव गोवा. कोंकणी उलय, लंडन फुलोय. मोगान आयकुया हें खास गीत, पुरुमेंताचें गीत, गांवठी मीठ, बाब ओलाव रॉड्रिगीस. Meet, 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 meet. सूर्या कुशीक आमचे मिठाचे आगोर, मेरे वर दोवे दोवे मिठाचे दोंगर. सूर्या कुशीक आमचे मिठाचे आगोर, मेरे वर दोवे दोवे मिठाचे दोंगर. तारे उदक दर्याचे आगरांत घेवन, मीठ पिकयतात कोर वतान आटोवन. तारे उदक दर्याचे आगरांत घेवन, मीठ पिकयतात
येतात करवताना आठवून मीठ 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 साडीन मीठ ओटाय आणि पावणेन वयर काढताय पाटल्यानी बोरून बाजार पुंजे लायताय साडीन मीठ ओटाय आणि पावणेन वयर काढताय पाटल्यानी बोरून बाजार पुंजे लायताय काजू माड आंब्याच्या झाडांक बोरे काळे काळे गावठी मीठ आगरातले सारे काजू माड आंब्याच्या झाडांक बोरे काळे काळे गावठी मीठ आगरातले सारे पारंपरिक द्वंद्व हो सामावला आम्ही आगरवाडा पेरणेच्या मिटकारांनी पारंपरिक द्वंद्व हो सामावला आम्ही आगरवाडा पेरणेच्या मिटकारांनी गावठी मीठ जोड बरे मोलायकेक जीवाक मानीचो कोण बोलला पुरू बेतात गावठी मीठ जोड बरे मोलायकेक जीवाक मानीचो कोण बोलला पुरू बेतात ओय पुरू बेतात ओय पुरू बेतात मीठ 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 गावठी मीठ तुमचे आमकां आसलो बाब ओलाव गोवा पावर्ड बाय कंट्री कजन्स देव बरें करून बाब ओलाव रॉड्रिगीज सदांच नवी नवी गितां तूं आमकां धाडटा आनी सदांच एक खालती मनीस एक खालती कलाकार एक खालती खांतोरीस म्हणून तूं सिद्ध करता कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM कोंकणी मोग्यानो चड करून आमची कार्यावळ पळयतात भाग घेवंक चिंततात तुमकां तर खातारां रिक्वेस्ट करूंक जाय मागणी करूंक जाय वा कविता पाठोवंक जाय वा कसलेय तुमचे कॉन्टेंट आसा जोक आसा वा काणी आसा आमची कार्यावळी सादर करूंक जाय एटलिस्ट आमकां एक सुमन दियात 1 वीक इन एडवान्स आमकां कोडीत करात आनी ते आमी सादर करतले फुडले कार्यावळीत नाजाल्यार येता ते कार्यावळीत आमकां मातसो टायम जायो तर आमकां संपर्क करात म्हजो WhatsApp नंबर +44 7816195002 परत एक फावट म्हजो WhatsApp नंबर 80 +44 7816195002 तर फुडल्या सोनार दिसाक जावन आसा जुनाची पयली 1 जून आनी आमची कार्यावळ आसतली शो नंबर 184 आनी आमचो टॉपिक विशय आसतलो आशा आशा म्हणजे विश ऑर ग्रीड तुमच्यान म्हाका संपर्क करूंक जाता तुमकां भाग घेवंक जाय जाल्यार कोंकणी उलयनान फुडें आमकां आनीकूय इश्ट मित्रां जॉयन जाल्ले आसात आमकां जॉयन जाल्लो आसा लॅनी तावारीस आनी म्हाका आसा सुलाना आमकां जॉयन जातात फ्रॉम हान्स्लो UK देव बरो दीस दिवं तुमकां आनी हॅपी स्प्रिंग वीकेंड बँक हॉलिडे वीकेंड तुमकां सगळ्या सर्जे दिसते बरी आमचे वांगडा आसा आनी कॉन्सेप्टा फायनान्सान आमकां मागणी केल्ली आसा सायबिणीमाचे खातीर जे आमी आमचे लागीं आसा ते आमी वितरायतले तर ते म्हणसर आयकुया एक खास गीत आनी हालींच तुमकां खबर आसा कालापूरचो एक खोडेगांव कांतोरीस बाब आमचो इश्ट जस्टीन देस सांताक्रूज हो देवादीन जालो ताची बरी बरी कातर आसात ताचे युट्यूब चॅनल जस्टीन देस सांताक्रूज तातूंतले आमी एक खास कातर वेंचून काडलें आसा गेल्ल्या दिसांनी जायते कडेन कपेलांनी इगोर्जांनी ल्हान ल्हान खुरिसा लागीं खुरिसाचे फेस्त फिस्ट ऑफ द होली क्रॉस सांताक्रूजाचे फेस्त जाले आनी ताचेरच आदारीत आसा एक फुडलें गीत बाब जस्टीन देस सांताक्रूज ताचे युट्यूब चॅनल त्याच नांवाचे तुमच्या उपकार घेवन येता फुलांचो खुरीस कांतार बरोवपी आल्बिटो अराउजो फ्रॉम सांताक्रूज संगीत व्हिडिओग्राफी एडिटिंग बाब नेवेल पेरेरा आमचो इश्ट मोगान आयकुया बाब जस्टीन देस सांताक्रूज सर्गेस बाब जस्टीन देस सांताक्रूजान गायलें खास गीत फुलांचो खुरीस कोंकणी उलय लाडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK मोगान आयकुया हें खास गीत फुलांचो खुरीस बाब जस्टीन देस सांताक्रूज देवान ताच्या आत्म्याक सोगीचें सूख फावो करूं
मगन ऐकूया एक खास गीत फुलांचो खुरीस. त्या गावात कोण मागी नाचलो जंगल म्हूण पाचातालो आवाज जानवरांचो लोक पासून थंय बी येतालो दोंगर पडपा मोडलो आयज गांव तो अप्पो सोडलो बोला वयतो देण्यांनी तोस्तो गांव बांबोली संवसाराकूय फामाद जालो येवन साबार इस्कोला कितले सुदारप जाता सुंदर सुरो बाय बांबोलीची सोबिताय तिची गोंयांत वाडत वेता ताच्या रिसोर्ट हॉटेल संवसाराचो लोक येता येते व्हडलें हॉस्पिटल राजीव गांधीच्या नांवान संवसाराक जोडटा फामाद राजीव गांधीचो सासणांक उरलो तो उगडा संवसाराक जालीता जोडलो गांव बांबोलीचो गांव वयसरोंक पावलो सांग आशिर्वाद कोणाचो तोय आसा मिलाग्रीचो पुरिस्तो फुलांचो वो आशिर्वाद ताचो मिलाग्रीनी तो बोला तोस्तो फुलांचो पुरीस केदे व्हडले हे आमकां बाताची ताई तुमाक आयताराचे आयकोन मिसाणेच विचून काडलोलो पवित्र घेवपी मुनीस साहेब आसलो गोंयचो तो गांवान बांबोलीचो सुर्गेस राहुल गोंसाल्वीस fulańco puris Ola oțuriani Conui betana rostian Bagoi tata kaman Bawa turun tia karzani Tata toi soladini Matai tuji tunini Loko tat toi sormagri Rodo noi ducani Butavati fulani Milagrincho curismun Sonsara castanau Disaja disa loko yeta Magre kota zau Hindu Muslim Kristão Office College Escola Soglia gatla bebeção Fulancia cursa glacon Sonsara quieta Dison famad bambolin zogão फुलांचो खुरीस तुमच्या मुखार आसलो सर्गेस्त आमचो इश्ट थोडे कांतोरीस कांतना बरोवपी कांतना बरोवपाचो जादूगर बाब जस्टीन
दे सांताक्रूज. सदांच जेन्ना आमचे ताचे कातार आमकां बरें आवडटालें तेन्ना हांव ताका संपर्क करतालो. बाबा कातार वाजोवंक जाता परमेक आसा वय म्हणटालो की बाब तुका म्हजो फूल सपोर्ट आसा. आयज ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा जरूर तो सरकार बरी बरी कातरां घडटा आसतलो. तर बाब जुस्टीन दे सांताक्रूज आपल्या काळजांतन दिनवास तो आयज स्वर्गार आसा. तर वेळ पावलो आसा तुमचो निरोप घेवपाचो आनी मेळुया फुडल्या 15 दिसांक जुनाचे पयलेर आमचो खास विशय आसतलो आशा. आशा हो विशय आसतलो. वेता वेता एक खास संदेश तुमकां सांगूंक सोदता. जो वावर तुमी कोण कोत्तात जावं समाजा पासत समुदाया पासत कोंकणी भाशे पासत कोंकणी पालकां पासत जो वावर तुमी कोत्तात खालत्या काळजान वावर करचो. मिजाशीपणान न्हय खालत्या काळजान देवाच्या आशिर्वादान वावर करचो आनी दुडवाचे आशेक न्हय पूण तूं संवसाराक कितें तरी बरें करता आनी हो वावर तुमी फुडें व्हरचो. आनी हो वावर करतना दुसऱ्या पासत वावर दुसऱ्या पासत आपल्या पासत न्हय. हो वावर दुसऱ्या पासत करतना जायत्यो आडकोडी येतल्यो अडचण्यो येतल्यो जायते दोंगर पर्वत चडचे पडटले समजे पयन करचे पडटले सोडून दिवचे न्हय. नेवर गिव अप. देवाचो आशिर्वाद आसताच आनी सायबिमाचो आदार आनी सांताक्रूजाचो आदार आमच्या सगळ्यांचेर आसचो आनी तुमचेरूय आसूं उगड आसतलो. जो वावर करतात सदांच खालतेपणान विथ ह्युमिलिटी तेन्नाच एक मनीस एक कलाकार एक मनीस हिरो जाता. तर कोंकणी उलयतना फुलय मोगान रावात आनी UK अशें म्हणटा स्प्रिंग सुट्टेचे दीस बँक हॉलिडे विकेंड बरोच साळात बरे बारबी करात. आयज तुमकां रेसिपी दिल्ली आसा लसणीचे बिस्कूट बरें करून खायात. आनी बिलाबाई कितें संदेश आसा तुजो? आनी बरें गो उदक पियात बरें वार घेयाय उदक देवा अर्घ दियाय देवा अर्घांत दिवप चड म्हणजे ताका लागून आयज आमी हो विशय घेतलो आसा देवाचे कॉन्सेप्ट फेर्नांदीस म्हणटा त्याक स्वर्गी सुख फावो जावं. तर बरी मागणी करात दुसऱ्या पासत वावरात आनी उदक पियात. चड करून इंडियेक ती गरमी वाडलेली आसा आनी गाडी चलयतना सवकास चलयात सोरो पिवन चलय नाकात. आनी तुमी गाडी चलयत आसतना दुसऱ्याचे कोण गाडी चलयतात सवकास चलयतात तांचेर नदर मारात लक्ष दवरात कित्याक एक फावटी ही गाडी आमकां एक स्वादेसान दुसरे गाडयेक व्हरता पूण जेन्ना तूं सोरो पियेन गाडी चलयता वो तुमी फाटल्या दिसांनी पळयला पुना हांगासर 17 वर्साच्या भुरग्यान 2 जाणांक मारली जिवेशी मारली. पर्स ओडली तो व्हडलो 15 वर्साचो चेडो ताका ताणें गाडी स्पिडीन चलोवन 2 जाणांक मारून जिवेशी मारून उडयली. जायत्यो अपशोक घडटात. तर एक गाडी आमकां उपकारता एक स्वादेसान दुसऱ्या स्वादेर आमकां पावयता पूण तीच गाडी आमी तर गैर वापर केल्यार तीच एक हातयार कशें जाता वेपन कशें जाता दुसऱ्याचो जीव घेवंक शकता. देवाचे कृपेन हांव आनी बिलाबाई वाचली आनी ताका लागून आयचो शो देवाचे बड उपकार. तर मोगान दीस सारात मोगान जियात आनी पाटी आसल्यार चडूय सोरो पियेनाकात आनी सोरो पियेनार पासून गाडी चलय नाकात टॅक्सी करात आनी घरा वचात. तर कोंकणी उलय ल्हान फुडय आमकां एक खास मांड केल्लो आसा. आमची जी प्रेक्षक आसा लिसनर व्ह्युअर आसा कॉन्सेप्टा फेर्नांदीस तिणें सायबिमाचें गीत मागणी केल्लो आसा आनी नशिबान तें गीत आमी विचून काडलेलें आसा. भोव मोगाळ माये हें गीत तुमच्या मुखार घेवन येता बाय ग्वेन फेर्नांदीस युट्यूब चॅनल ग्वेन फेर्नांदीस आनी ओरिजिनल सोर्स ऑफ हिम इन ओरेसांव गायनाचो जेलो ह्या बुकांत ते पुस्तकांतलें. मोगान जियात आनी शांतीन रावात. कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्पटन UK आनी विकेंड फुलय आनी बँक हॉलिडे विकेंड वीकेंड फुलय आनी बॉम मोगाळ माये बाय ग्वेन फेर्नांदीस. कोंकणी उलय लंडन फुलय. मोगान आयकुया हें खास ओरेसांव आयचो म्हयनो मायाचो म्हयनो सायबीण मायेचो म्हयनो. गुणा
खुशी